आज जे घराणेशाहीचे राजकारण आसा, फॅमिली राजकारण म्हणल्यार गो बायल भुरगे, भुरग्याचे भयण, भुरग्याची बायल ही परिस्थिती चालू आसा. आज गोंयांत जे राजकारण चल्लां, तूं इलेक्शन कित्याक लडपाक शकना रे? You have, why can't any one of you fight this election? Why it has to be somebody's son, some minister's son, some MLA's son, some BJP office bearer's son? Similar situation is with other parties also. It has to go down to people where सामान्य मनशाक दिसून येता की आपण इलेक्शन लडपाक शकता. Neither they have resources because पैशांचो वापर जाता. Though they don't have authorities, कारण authoritiesांचो सरकार वापर करता. They don't have sometimes the intention भय दिसपाक लागता की हांचे विरुद्ध हांव लडूंक शकता काय म्हणून. ती ज्या दिसा एक सामान्य मनीस जो आम आदमी आसा तो इलेक्शन लडपाक फुडें सरतलो, जे जिल्हा पंचायतान आमकां दिसूंक लागला. वी आर ट्रायंग टू गेट कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम द ग्रासरूट, जे लोकांकडे कनेक्टेड आसा. दे मे नॉट हॅव मनी, दे मे नॉट हॅव रिसोर्सेस, and winnability is not the only thing that we are looking forward and looking ahead in terms of जे कॅन्डिडेट आसा ते आम्ही एकूच पळयलें की तांचे इंटेंशन क्लियर आसपाक जाय. तांचे इंटेंशन क्लियर आसपाक जाय भारतीय जनता पार्टी घडोवपाचें, आनी तें इंटेंशन घेवन आमी फुडें सरल्या. घराणेशाहीचें जें राजकारण आसा तें आमी वाळपय पळयलें. ते वाळपयच्यान पयर आतां तांचो आनी कोण काकाचो मामाचो भुरगो आशिल्लो जाल्यार आनी एक घालपाचो. थंय साखळेच्यान काळ मयाचेर कोणाची तरी नजर आसा. आज पणजे, तालिगांव, कालापुरा, पणजेचे हे सगळे म्हणजे हे सगळे कितें हे बीजेपीचे फॅमिली सगळी म्हणजे बीजेपी तांणीच चलोवपाचें. थंय मायकल लोबो ताचो भुरगो तिसरो कॅन्डिडेट तयार जाता. त्या सायडीन जिताची बायल मागीर ताची आनी कोण काका मावशी आसा ती तयार जातली. So why this should happen? Why should only minister's son or ex-minister's son or MLA's son should be the one who should claim that seat particularly?